But one thing, these outfits, RSS and Bajrang Dal, who say that हम हिंदू है और ये देश हिंदुत्व का है और हिंदुस्तान में हिंदू ही रहेंगे, हांचेर निषेध करता. और देश कोणाचो बापायचो न्ही, हे कोणाचे बापायचे बेस्ट न्ही. दोन सिस्टर, the faithful, two sisters, Sister Priti and Sister Vandana, who have been arrested on false charges. On false charges they convert करतात म्हणून दुसरे म्हणतात ते that they are doing what human trafficking, असले ब्लॉगमांड घालून तांकां अरेस्ट केले इतलेच न्ही, तांच्या आंगार आयले, तांकां हॅरेसमेंट केले, तांकां फिजिकली अब्यूज केले, तांकां मेंटली अब्यूज केले आणि अरेस्ट करतकीर तांकां बेल मेळनाशिल्ली. Who is promoting these people? Who promoting and who are supporting these people and who incited and who was instigating and who was there? Whose machinery was there? Isn't it government machinery? Is it who is running the India today? Who is running Chhattisgarh today? Is not the BJP? Where is Sarkar Modi? बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ ते दोग जण मादऱ्यांक जे अरेस्ट केले, was it right? I think, it's not that I think, I'm 100% sure this will remain as a historic day in Goa. Ityasik, historic day. And when I say that, why do I say that? With all due respect to our bishop, the priest, nuns all over Goa, and especially the public and you media guys, you all have witnessed the outpouring support today to condemn what happened in Chhattisgarh. You all have all known and the whole of world knows, सगळे आख्या भारतात आणि तशेंच संवसारात सगळ्यांनी पळयल्लें आसा कशें आमचे दोन सिस्टर, the faithful, two sisters, Sister Priti and Sister Vandana, who have been arrested on false charges. On false charges they convert करतात म्हणून दुसरे म्हणतात ते that they are doing what human trafficking, असले ब्लॉगमांड घालून तांकां अरेस्ट केले इतलेच न्ही, तांच्या आंगार आयले, तांकां हॅरेसमेंट केले, तांकां फिजिकली अब्यूज केले, तांकां मेंटली अब्यूज केले आणि अरेस्ट करतकीर तांकां बेल मेळनाशिल्ली. मागीर लुकींग एट the support, looking at the sentiments that have been hurt by certain people or minorities, and as I say, truth prevails. Last time, तांकां दोगांयनी बेल मेळ्ळी. आयज ते निषेध करपा खातीर सिस्टर प्रिती आनी वंदनाचेर जो हल्लो केल्लो, अटॅक केल्लो, अरेस्ट केल्लो, चार्जीस लायल्या, ताजेर निषेध करपा खातीर आमी सगळीं हांगा आयज 9 तारखेर 9 ऑगस्टाच्या ह्या पवित्र भुमेर म्हणटा हांव आझाद मैदानाचेर हाजीर जालें. I like one thing about Goans. I loved it today to see the unity and how peacefully they were listening to our speakers. हे जे केलां पळय हे रॉंग आसा. ताजेर आनी एक सांगूं सोदता तुमकां, काल कितें पळय तुमी पळयलां आसतलें, ओडिसा स्टेटीन आमचे दोन पादी भाव फादर्स हॅड गॉन टू जस्ट मिस करपाक गेल्ले डेथ एनिवर्सरी. डेथ एनिवर्सरीची मिस सांगता म्हणल्यार ते गांवांत ताका आपयल्ले आनी ते आपले ड्युटी करपाक घेतले आनी ते कांयच करपाक वचूना. ते मिस डेथ एनिवर्सरीचे सांगून गेल्ले, वॉट इज आसतना तांचेर हल्लो जालो, तांचेर अटॅक जालो. ताजेरय आमी निषेध करता. आमचे पाद्री भावांच्या आंगाचेर हे लोक गेले, फेनेटिक्स म्हणटात पळय हे लोक गेले, तांकां मारपाक गेले, तांचे फोन काडून घेतले, तांचे कडेन फोन तांकां दिवना. सो हाजेर हांव कितें सांगूं सोदतां, हाजेर सांगपाक सोदतां, तेणी डायरेक्टली चार्ज केलो आणि तेने डायरेक्टली म्हणिल्लें आसा ऑन रिकॉर्ड डॅट ये अभी बीजेपी रूल है. आमच्या पाद्र्यांनी सांगलें तेणी हे हमारा बीजेपी रूल है. म्हणजे कितें म्हणूंक सोदता आतां हांव सांगता लास्ट म्हणटा तें, हू इज प्रमोटिंग दीस पीपल? Who is promoting these people? Who promoting and who are supporting these people and who incited and who was instigating and who was there? Whose machinery was there? Isn't it government machinery? Is it who is running the India today? Who is running Chhattisgarh today? Is not the BJP? Where is Sarkar Modi? बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ ते दोग जण मादऱ्यांक जे अरेस्ट केले, was it right? Do they deserve this treatment? अरे आमच्यो मादऱ्यो
गोंयच्यो न्ही सगळ्यो देशांतल्यो आपले लायफ सॅक्रिफायस करता, लायफ सॅक्रिफायस करतात आनी ह्युमॅनिटीक सर्व करतात. आमची गोंयांतूच पयस वचपाची गरज ना. कितले तरी हिंदू मिनिस्टर्स MLA आसतले, तांची भुरगीं जे मायनॉरिटी स्कुलांत वचपाक खाशेतात, एडमिशन घेवपाक रडटात, बिकॉज दे नो दे लर्न डिसिप्लीन देर, दे लर्न टू शेअर, टू हॅव ह्युमॅनिटी व्हॅल्यूज, एवरीथींग. सो ते आसतात. पूण वायट दिसता आयज आमचे गोंयचे सरकारान जे आसा, खंयचोच कॅथलीक, फॉरगेट हिंदू, चलो फॉरगेट एनीबडी एल्स, आमचे रिलीजन मायनॉरिटी जे आसा तेणे कोणें निशेध केला, कोणेच तेजेर उलोवना. I was out of Goa that day when this happened, and when I got a call from Sister Lencia, Matthew, that we want you. I said, no matter what, yes, I'll be here. कित्याक दुखता, कित्याक जाणो आयज कायदो डिफरंट जाल्लो आसा. कायदो म्हणटा तो समान आसपाक जाय. जेन्ना आमी उलो मारिल्लो, सेंट फ्रांसीस झेवियरा खातीर, ते आमचे गोंयच्या शाबाक वेलिंगकरान नाका जाल्लें म्हणिल्लें म्हणून, मोडे फोडे म्हणिल्लें म्हणून, तेन्ना सगलो लोक असो एकठांय जाल्लो. पूण आमचेर त्यो केसीस घातिल्ल्यो आसा. आयज आमचे पासपोर्ट सरेंडर करपाक पडिल्ले आसा पुलीस स्टेशनात. 500 लोकांचेर म्हाजें नांव पयलें घालून, म्हजे घरकाराचें घालून, मेशूचें घालून, 500 टू बी फॉलोड. द पर्सन हू शूड हॅव बीन टॉट अ लेसन एंड टॉट हाव टू नॉट डू कम्युनल हेट्रेड करचें न्ही म्हणून ते वेलिंगकरा हांवें सांबाळून दवरला. सो हांव सांगूं सोदतां, जे आउटफीट आसा हे बजरंग दल, आय एम नॉट अफ्रेड ऑफ एनी वन. लायफांत एक पाटी येता, एक लायफांत एक पाटी वता. आय एम प्राउड टू बी अ मायनॉरिटी एंड आय वूड लायक टू से आय रिस्पेक्ट ऑल द रिलिजन्स. All our Indians are brothers and sisters, all Goans, regardless of caste and creed. But one thing, these outfits, RSS and Bajrang Dal, who say that हम हिंदू है और ये देश हिंदुत्व का है और हिंदुस्तान में हिंदू ही रहेंगे, हम हेचेर निषेध करता. और देश कोणाचो बापायचो न्ही, हे कोणाचे बापायचे बेस्ट न्ही. ऑल द रिलिजन्स, जावं ते हिंदू, मुस्लिम, कॅथलीक, भाई सिख, इसाई, आमी भाई आसा. आमची पीस कम्युनियल डिसामनी करचें न्ही म्हणून मागता. आनी लास्ट म्हणटा, हे RSS आनी बजरंग दल जे आसा पळय, दे आर हूज आउटफिट्स एवरीवन नोज, हू इज प्रमोटिंग देम एवरीवन नोज. इट इज द BJP. आय एम लीडिंग टू आर CM प्रमोद सावंत. वी डोंट वॉन्ट दिस disunity. We don't want communal disharmony. We want all Goans to live here as brothers and sisters. Such people should be dealt with strict tension. But it is sad to see that the government is giving them that fatherly treatment. Government तांचो गॉडफादर जाल्लो आसा, पूण आमकां नाका राखतात, आमकां नाकात. आमकां बरे भाशेन गोंयची जे पीस आसा तो सांबाळपाक जाय. आनी तशेंच लास्ट सांगता, हे जे देशांत चल्लेलें आसा हे खूब वायट जाल्लें आसा. आमी ताचेर निषेध करता. एंड आय लव आर प्रेज आर विथ ऑल द नन्स एंड ऑल द प्रिस्ट, बिकॉज वी नो how they sacrifice, they live their family life and they serve us. All of us, as engineers जावं, डॉक्टर्स जावं, पॉलिटिशियन्स जावं जाल्ले आसा, कोण तरी कोण तांचे कडेन शिकलेलो आसतलो. आनी लास्ट ह्युमन ट्रॅफिकींग म्हणून सिस्टरांचेर तो हें घातलो तेणी, ब्लेम घातली तेणी, फॉल्स एलिगेशन घातली. अरे सिस्टरां कडेन जे झारखंड आसा, जे छत्तीसगड आसा, जे पुअर स्टेट आसा पळय, तांचे आवय बापूय भीक मागतात आमच्या माद्र्या कडेन. मातशें पळय तांकां खंय तरी पोटाक लावपाक जाता जाल्यार, खंय कामाक लावपाक जाता जाल्यार, दीस इज नथींग. आनी कन्वर्जन कोणाकूच करपाक गरज ना, कोणाकूच आमकां इंट्रस्ट ना. कोणाक जाय तें आमकां खबर दिकूना. पूण हें फॉल्स एलिगेशन घालून तुमी जे डिवायड करूंक सोदता ताजे आमी निशेध करता. आनी आयज दीस इज एक्चुअली अ टायट स्लॅप टू बजरंग दल आनी RSS एंड दोज फॅनेटिक्स. सी द युनिटी. आमी अजून जिते आसा, युनिटी अजून आसा. Hindus were present also, Muslims were also present, of course Catholics and other religions also.